आनी जेन्ना आमचे ये सायक्लोन येयलो तेन्ना आमच्या सगळ्या गांवांत इलेक्ट्रिसिटीचे प्रॉब्लेम जाल्ले, झाडां पडलीं लोकांचेर, घरांचेर पडलीं, जावं दुसरे जायते जे आमी सरपंचांनी सगळे सरपंच मेंबर जावं गांवचे लोक एकठांय जावन हे आमचे इलेक्ट्रिसिटीचे जावं पावर सप्लाय आमी सगळीं रिस्टोर केलेली आसा आमच्या सांतरदेर मतदारसंघांत. एटलिस्ट 95% सगळ्यांक लायट येयलेली आसात आनी कोणाकूय लायट तरी ना, येवंक ना, सप्लाय येवंक ना. एग्जिस्ट म्हाका दिसता आमी 100% सगळ्यांक सप्लाय दिलेली आसात, कोणाकूय सप्लाय येवंक ना जाल्यार तेणी आमच्या नोदरे काडचे, पंचाच्या नोदरे काडचे, सरपंचाक नोदरे काडचे, नाजाल्यार विलेजेसांच्या नोदरे काडचे आनी आमकां सांगची बाबा कोणाक कोणीक लायट पावंक ना वो कोणाचे कितें प्रॉब्लेम उरले आसले जाल्यार आमी सगळे आख्खे सांतरदे मतदार संघांत भोंवन आमी इलेक्ट्रिसिटी सप्लाय रिस्टोर केलेली आसा. हांव थँक्यू म्हणटा आमच्या इलेक्ट्रिसिटीच्या डिपार्टमेंटांच्या ऑफिसरांक, कन्सर्न इंजिनियरांक, तेणी आमकां बरे भाशेन काम केलें आनी सगळ्यांनी आमकां मदत केलेली आसा. जे आमचे कोवीड वॉरियर आसात भुरगे तेणी इतलें काम आमच्या सगळे आख्खे विलेजीन काम केलेलें आसा, तेंकां हांव थँक्यू म्हणटा कित्याक आमी सगळ्यांक पावर रिस्टोर सप्लाय दिलेली आसा. कोणाचें कितें उरलां जाल्यार आमकां सांगचें आनी कोणाची कितें डिफिकल्टी आसल्यार आमच्या मतदारसंघांत कोणाकूय कितें डिफिकल्टी आसा कित्याक आमकां तुमी सांगचें आमी आसा, आमचे सगळे सरपंच आसात तेमचे कडेन मागतां सांतरदे मतदारसंघांच्या लोकांक तुमी कितें आसल्यार आमकां कन्सल्ट करचें. कितले तुमचे पावर हांबे बाबा कितले गेले आसले आनी कितलो एस्टिमेट रफली जाले सगळो लॉस अराउंड आमी हें केलेले ते भाशेन सांतरदे मतदारसंघांत हांव इंजिनियरां कडेन कन्सल्ट करतालो आनी हांवूय सगळे विलेजीन भोंवता तेन्ना हांवें इंजिनियरां कडेन विचारलें कितले तुमकां पोल एग्जिस्टींग स्ट्रीट लायटीचे पोल कितले तुमकां डॅमेज जालेले आसात. अराउंड 70 पोल्स आमच्या सांतरदे मतदारसंघांत डॅमेज जालेले आसात, ते आमी जायते कडेन आमी रिस्टोर केलेले आसात, ते पुरोवन सारके परत आमकां सगळ्यांक लायट आमी दिलेली आसात. जायते आमकां प्रॉब्लेम जाले, 33 KV आमची फेल जाली फ्रॉम बांबोली टू बांबोली टू आमचे पिलार सब स्टेशन आसा, 33 KV लायट फेल जाली आनी आमकां सगळ्यांक हें प्रॉब्लेम जालें. आख्खे आमच्या सांतरदे मतदारसंघांत लायट ना जाली, पूण आमी कशी जाले लायट आमच्या बांबोली सायड जावं आमचे श्रीधांव सायड ही आमी बांबोली थोड्याक जाणांक डॅमेज जालेली आसा, घरां जायतीं डॅमेज जालेली आसात, ते आमी तालाटींक हाडून सगळ्यांचो रिपोर्ट तयार केल्लो आसात, गव्हर्मेंटाक सबमीट केल्लो आसात. तेज्या फुडें हांव चीफ मिनिस्टरा कडेन हांवें सगळे तालाटी कडेन रिपोर्ट म्हाकडेन मागलेलो आसा, सगळ्यांनी जे कोण पळय कन्सर्न लोक आसात तांकां तालाटीन रिपोर्ट केलेले आसा, तेणें हांवें आमकडेन दीस सांगलेले आसात कित्याक चीफ मिनिस्टराचे रिलीफ फंड कितें मेळता जाल्यार हांव चीफ मिनिस्टरा कडेन हे लोकांक कित्याक हे कोणाचें घर मोडलें जाल्यार एक 10,000 आसलें जाल्यार ताका 2,000 दिता. हे आमचे कलेक्टर ऑफीस मामलादार ऑफीस ते कांय पावना. चीफ मिनिस्टरा कडेन मागता जे आमच्या मतदारसंघांत हांव तुकडेन एप्लिकेशन दितलो सगळे आख्खे सांतरदे मतदारसंघांतले कोणाची हांवें सगळें मागलेली आसा डिटेल ऑल पंचायत जावं व्हडले सरपंचा कडेन आनी तालाटी कडेन आनी हांव ते भाशेन चीफ मिनिस्टरा कडेन रिलीफ फंड ते कडेन मागून जाता तितले भाशेन हांव लोकांक हॅल्प करपाक सोदतां.